तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज सांवडेता. आयज ह्या तेरसांत आमी खेरीत भाशेन मागता बोक्याचे आराडी आनी आराडी ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत. ह्या वाड्यान दोनूय वाड्यांतल्या सगल्या फामिली खातीर मागतना दर एका कुटुंबांच्या तांच्या वांगड्यांक बरी भलायकी तशेंच बरी सगले येस तांच्या वावरान आमी मागता. तशेंच आयचें नयन भेटयलां तांचेय खातीर आमी मागता. मॉरिस आनी ट्रिजा, ब्रायन आनी लिनोरा तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी ह्या तेरसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समावलो, आंकवार मरयेंत आयज जल्मलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तालेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा बाप्या हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा बाप्या हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा बाप्या हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. काळोखांतली आमकां निवारी. सांता नामोजो कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namoso kori ami pordeshi. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. Santa namoso kori ami pordeshi.
देशी Pagkacha kalokahantli amkahanivari. हे भागिवंतियाना स्वर्गीचे राज चलोयताय आज बोरव्याच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून Santana mozot kohori amihi pordeshi. Padkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी Santana mozot kohori amihi pordeshi. Padkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी Santana mozot kohori amihi pordeshi. Padkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी Santana mozot kohori amihi pordeshi. Padkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी Santana mozot kohori amihi pordeshi. Padkaच्या काळोखांतली आमकां निवारी हे भागिवंतियाना स्वर्गीचे राज चलोयताय आज बोरव्याच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून Santana mozot kohori आमी परदेशी Padkacha kalokahantli amkahanivari. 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 हे भागिवंतियाना स्वर्गीचे राज चलोयताय आज बोरव्याच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून
लोकांतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. हे भागिवंती आना स्वर्गीचे राज चलोयताय. आज बोहड्याच्या सांगाता विनोदी कोण आमचे पासून. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. Santa namozot kohori ami pordeshi. Patka lokaंतली आमकां निवारी. हे भागिवंती आना स्वर्गीचे राज चलोयताय. आज बोहड्याच्या सांगाता विनोदी कोण आमचे पासून. नयनाचे मागणे. ए ओनोदवंती सांताना, तुका उलो मारतेल्यांचे चुरचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये. म्हज्या विघ्नाच्या भारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या खाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं वर्तताय माये एक देख आनी नमुणो क्रिस्तांव घोराब्याची. सर्व शेगूण
जे तुज्या गोराब्यांत वसतालेत तेच आमच्याय गोराब्यांत वसोशें कोर. मोग गो बायले मोदें, अडचण्या आडकोळींनी सोंसणिकाय, भुरग्याक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भक्तीपणाची अपुरबाय आनी सर्व शेगूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे धुवे भाग्यवंत आंकवारी मारये मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासणा मुखार मेवच्याक बरो फोळ. हांव आतां मागता ती गरज म्हाका मेवसोर तांची फाट सोडूं नाका. ह्या वेळार तुज्यो सगल्यो गरजो भाग्यवंत आना मुखार दवर. फामिलींनी कसलेय कोश्ट आसात जाल्यार गोडे भुरग्यांचे देणे फावो जायना. पूण सोगटा आदीं मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार. तुज्या आनी मारयेच्या आनी सोमेस सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकाणच्याक. आमेन. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. ए बोरवे सांताना, आवय आंकवार मारयेची, जी वर्तता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळोशी कोर. आमेन. सुरवातेक गायन घेऊया A8 पेज 4. Babang Bonino,
आयज आमी 5वें नोवेन समारंभता आनी ह्या नोवेनान बोक्याची आराडी आनी आराडी ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या कुटुंबा पासत आमी मागता. त्याच बरोबर आयचे हे नोवेन भेटयला मॉरीस आनी त्रिजा डिसुजा, ब्रायन आनी लिनोरा फेर्नांदीस ह्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. जी कोण आयज आपलो वाडदीस समरमतात वो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळ्या पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचोय उगडास करता. कोरोना व्हायरसाक लागून हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगळ्या भावां भयणी पासतूय आमी मागता. पयले सुवातेर देवान ही पिडा बेगीनच नाटाक करूंक आनी दुखी आनी कश्टावतल्या भावां भयणांक बुजवण आनी गोठाय फावो जावंक आमी ह्या मिसांत मागता. आमच्या जण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारता. खेरीत भाशेन मागूंक लायला जेसी हे भयणीन ताची मागणी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयचो मिसाचो विशय जावन आसा भावार्थ शेळमळलो जालोलो तांची उमेद वाडोवन जेजूचे गोवाय जावुया. भावार्थाचे बी जे देवान आमच्या काळजांनी घातलोलें तें आमच्या बावतिजमा दिसा केल्लोलें त्या दिसा मेरेन वाडत आसा. आयज पर्यान आमचो भावार्थ जायतो वाडला. एका झाडा भाशेन जायत्यांनी ताचो परामोस केलो. पूण जायते पावटी जिवितांत कोश्ट येतात तेन्ना हो आमचो भावार्थ शेळमळटा वो हालता दोलता. असले परिस्थितींत आमचो भावार्थ आमी देवाचेर ओदिकूच स्थिर दवरूंक जाय म्हूण आमकां आयचो सेवादोर उगडास करता. आमची सोन भोंवतणी नदर मारल्यार आमकां जायतीं आमची भाव भयणां मेळटलीं जांचो भावार्थ देवाचेर उणो जाला. असल्यांक आमी पावूंक तांकां फावो तो ओत्मीक तेंको दिवन तांची उमेद वाडोवंक आमकां आयज उलो. अशें करून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां आदार आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी बाबा भयणीनो, जायते पावटी आमी चुकल्यात. आमचो बाबाट शेळमळो आमी केला आनी जायते पावटी शेळमळो बाबाट आसता तांकां आमची उमेद आमी दिवंक ना. पातकी म्हूण ओळखून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार म्हणेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा,
तुझ्या पुतानी पवित आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित. तुजे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना. भाग्योंत आनाचे विनंतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेवोन स्वर्गार आमकां वांटो दी. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योके आनी इकोनियेतावन थोडे जुदेव आयले. पोरजेक कुबदावून तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताजे भोंवती एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी इकोनियेंतल्यान अंतियोकेक परतले. तांणी शिसांक गोटाय दिली आनी भावार्थांत थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश्ट दोगद आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफालियेक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगट्टूच ते आतालियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून अंतियोकेक पावले. हांचे आदीं ह्याच शारांत तांणी सोंपयलोल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मजत मागून तांच्याच हातांत घाल्ले. हांगा पावतच पवित्र सभेक तांणी एकठांय केली आनी देवान आपणाक केलें तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक तांणी भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची मोहिमा गावूं. सगलीं म्हणुया. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची मोहिमा गाजों. तुवें रोचल्याय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटीची मोहिमा गाजों आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची मोहिमा गाजों. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची मोहिमा गाजों. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळ्यो रचना स्तुती करूं सासणाच्या सासणांक. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटीची मोहिमा गाजों. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उद्गाराक गायन घेवया B11 पेज 28. Soy
sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, utramode, utožive, nevodu dža, pustogane, meliakaza, zakojčene, novjačivate porčene, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास कारत न्हय पूण दुसरो, आनी ताका म्हणलें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो नाय पूण आमकां दितलोय, हें कशें? जेजून ताका परतीपाळ केलो. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतले आनी ताचे सवे तिकाण करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजी उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवीं तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयचो बरो विशय जावन आसा. बाबाट शेळमळ्ळो जालोलो तांची उमेद वाडोवन जेजूचे गोवाय जावया. बाबाट शेळमळो जालोलो तांची उमेद वाडोवन. शेळमळो म्हणजे कितें तुमी जाणात? शेळमळो म्हणजे इंग्लीश भाशेन म्हणूं येता ल्यूकवॉर्म. ल्यूकवॉर्म म्हणजे कितें? थंडूय न्हय आनी गरमूय न्हय. उदक केन्नाय थंड आसता आनी गरम आसता, मदलो. भाव भयणीनो, हो शेळमोडें जिवीत आमचें हे भाशेन जाता केन्नाय. सगळ्यां सवे न्हय पूण थोड्यां सवे केन्ना घडटा हें शेळमोडें जिवीत जाता. 3 वस्तू म्हज्या मनांत आयल्यो. आमचें जिवीत शेळमोडें जाता. पयले सुवातेर जेन्ना आमचें सगळें क्रायसीस जाता, आनी अदीक करून फायनान्शियल क्रायसीस. म्हणजे दुडवाचे जायते प्रॉब्लम जाता, कांय आसना घरान. आनी फायनान्शियल म्हणटना सगळें येता, गरीबसाण. दुसरे सुवातेर शेळमोडें भावार्थी जिवीत आमचें जाता जेन्ना आमच्या जिवितान कोणाच्या एक दुयेंस भितर सोदता, पिडा भितर सोदता.
आनी असल्या वेळार शेणमोळें जिवीत जाता आमचें. ही पिडेक लागून घोडे घोडे तेंच आमच्या मनान येता. हांव बरो जातलो, बरी जातलीं काय ना, म्हाका हांवें मागलां तें मेळटलें ना. केन्नाय हें चिंतून चिंतून आमचें जिवीत शेणमोळें जाता. देवाक सोडूंक बाबाट सोडूंक पावता. आनी तिसरी वस्त चड जायते फावटी घडटा ती जावन आसा जेन्ना कोणूय आमच्या घरांत आमच्या लागशिलो मेलो जाल्यार तेन्ना आमचें भावार्थाचें जिवीत सारकें शेणमोळें जाता. आमी भावार्थ लेगून सोडून दिता. आनी अदीक करून चड यांग घोडचो मोगाचो आमचो सोंपून गेलो तेन्ना आमचें जिवीत एक शेणमोळें जाता. कोणूय तरणाटेंशें आतां विचारीत, तुजें जिवीत कोण मेलो जाल्यार तुमचें शेणमोळें जाल्या? ती म्हणटली ना. पूण घोडची न्हय, सुशांत हो फिल्म स्टार फाटल्या दिसांनी मेलो. तांचें जिवीत आतां थोड्यांचें सारकें शेणमोळें जालां. ती युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर घोडे घोडे ताचें जिवीत पळयत रावता. भाव भयणीनो, हें शेणमोळें जिवितान आमी भावार्थ कसो घालतले काय? हांवें म्हणलां पयले सुवातेर फायनान्शियल क्रायसीस आमच्याय जिवितान, सगल्यांच्या जिवितान हें फायनान्शियल क्रायसीस जाता. आमी ल्हान आसतना सगळे व्हडले ग्रेस श्रीमंत जावंक ना. थोडीं जाणां आसात पूण चडशे गरीबसाणेन वयर सरल्यात. आमगेर एक दीस बँकाचो मॅनेजर येयलो. आमी सगळीं गरीब आसलीं, घरां आसलीं तेन्ना. आमची माय जायती वावर करताली आनी ताणें हीं उतरां म्हटलीं, मॅगी तूं भियेनाका आं, शेणांतलो किडो केन्नाच शेणान उरचो ना, देव ताका वयर काडटा. हीं उतरां आजून म्हज्या मनान रिगल्या. आनी खरेंच हीं उतरां ह्या मनशाची भावार्थी मनीस तो, मागण्याचो मनीस तो, पूण ह्या उतरां ताची इतली आमचे भितर रोमली आनी त्या उतरांची भांगार कशें जालें आमच्या गोराब्यान आख्खेंच. जायतीं वर्सां बरें वचूंक ना पूण उपरांत हीं उतरां खरेंच भांगार जालीं. फायनान्शियल क्रायसीस सगल्यांच्या जिवितान भाव भयणीनो येता. आनी असल्या वेळार आमचो पाठिंबो जाय. घोडेक दुडवांनी सगल्यांक आमी आदार दिवचे ना. हांव फिरगोजेन पाद्विकार कसो वावुरता, हांव जाणा जायते जाण गरीब आसा. सगल्यांक हांवें दुडू दिवंक जावचें ना पूण ह्या मनशांक देवाशी व्हरूंक जाता. ह्या मनशाक वचून भियेनाका ही उतरां म्हणूंक जाता. ह्या मनशांक हांव तुज्या बरोबर आसा हें म्हणूंक जाता. भाव भयणीनो, आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान अदीक करून असले परिस्थितीन आसतना आमी उमेद दिवंक आमकां उलो. सिकनस आमच्या जिवितान जायते फावटीन दारार मारता आनी थोडे सिकनस मारेकार दुयेंस. हांव जाणा जायते फावटी हांव हॉस्पिटलांत रावलां आमच्या गोंयच्याय बरोबर आनी दुसऱ्यांच्याय बरोबर. एक पाद्री बरो नासलो, एक्सिडंट जाल्लो आनी सारको मरोंक आसलो. ते 2-3 राती आमी हॉस्पिटलांत सारल्यो. पूण हो पाद्री बरोबर हांव रावलोलो तेन्ना हो पाद्री सदांच उगडास कोता, अलेक्स तूं म्हज्या बरोबर हॉस्पिटलांत रावलो, कितलें बरें दिसलें. तुजो सांगात एक पाद्री बाराबर आसलो हॉस्पिटलांत हें पळोवनूच म्हाका खूब घोटाय येताली भितर. म्हजो पाद्री म्हज्या लोक जायतो येतालो, पळयतालो, वेतालो पूण तूं बरोबर रावलोय. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमी मनशाची गरज ओळखून तांच्या बरोबर रावन थोडो वेळ जावंक दुडवांचो न्हय पूण सांगात दिवप हें एकदम गरजेचें जावन आसा. आनी तिसरे सुवातेर जेन्ना मोडटा तेन्ना चड गरजेचें. भाव भयणीनो, हांव जाणा आमची मामी मेली तेन्ना माय म्हजी थोडीं जाणां जायतीं बरे भशेन येवन बुजवण दितालीं. थोडीं जाणां वाटेक सावन सोयरींक केन्ना येवना, भोव मारीत येयलीं. नांव घेवन व्हडलें हें कितें लोकांक दाखोवपाक आमची बुजवण नाका दुसऱ्यांक. आनी थोडीं जाणां एक
मेले उपरांत एक 3 दीस जाल्या उपरांत येतली, मागीर तांची कोण खबर घेयना, कोणूच तांकां विचारिना लेगून. असले परिस्थितीन आसतना भाव भयणीनो, पयले 8 दीस, 1 म्हयनो, वरस जालें, कोणूय येता, मागीर कोण विसरता सगलीं. असल्या टायमार आमी तांकां सांगात दिवंक जाय, भुरग्यांची खबर घेवंक जाय. प्रश्नान आसा, दुखांत आसा, हांव तुज्या बरोबर आसा, मागणें कोता, ही उतरां आमची जावंक जाय. ही आमकां भाव भयणीनो कितें कोता, उमेद दिता भितरली, आमकां भितरली घोटाय दिता. जेजू भाव भयणीनो हेंच कोत्तालो. आयशीवर तो आयकला, शिसांक सांगतालो, तुमी भियेनाकाता, हांव वेतलो. तूं कसो वेतलोय सायबा, तूं कित्याक मरतलोय, तूं व्हडलो सोमी, आमचें कितें जातलें, शिसाचे हुस्के भियेनाकाच, हांव तुमकां एक शारोती धाडटलो. हांव तुमकां हो शारोती पवित्र आत्मो धाडटलो, तो तुमकां सगळें शिकयतलो. भाव भयणीनो, हें खरें. जेन्ना हे भियेले, पवित्र आत्मो आयलो, ते मागीर सगळे बळान भरले. पावलूची खबर आमी आयकला कशे भाशेन ते ह्या गांवांतल्यान त्या गांवान वेताले. कितें करूंक, दुसऱ्यांचो भवाट जागोवपाक आनी तांकां उमेद दिवपाक. तांकां मार घातले, तांकां बडयले, सांडून गेले, कोणान येवन ताका बागेन पावलूक उखल्लो, गेलो, पूण बरो जालो, परतून गेलो. देवाचो मोग शिंपडावपाक, भावाड काळजांनी उत्पन्न करपाक बागेवन पावलो गेलो, ह्या गांवांच्यान त्या गांवान. भाव भयणीनो, आयज आमकांय देवाचो उलो जावन आसा. आयज जायत्या जाणांक गरज दुसऱ्यांच्या जिवितान एक उमेद दिवपाक. पडलेले आसतात आमी सकल, आनी जायते फावटी हे असल्यो वस्तू घडले तेन्ना वी इजली गेट बॉग डावन. वी फील डिप्रेस्ड, वी फील लोनली. आनी ह्या काळार, असले टायमार आमचो सांगात, आमची बुजवण, आमची घोटाय असली मनशां रावता. असलें दिवंक आयज आमी बागेवंत आनाचे मजतीन आमकां सगल्यांक देवाची घोटाय दी म्हूण मागुया. उबी रावया आनी आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबान, हेर पाद्री भावांनी आनी माद्री भयणांनी आपलो भावार्थ तीर सांबाळून आपले पोरजेचो भावार्थ वाडोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. सरकारी मळार जायतीं आमची क्रिस्ती भाव भयणां वावुरतात. पॉलिटिक्सांत मिसळ जाल्ली आसतना जायते फावटी तांकां आपल्या भावार्थाच्या तत्वां आड निर्णय घेवचे पडटात. तांकां केरीत भाशेन असल्या परिस्थितींनी आपलो भावार्थ तीळ सांबाळूंक आदार आनी बळ मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. जायतीं आमची भाव भयणां ह्या पेडणेक लागून घरां बेकार उरल्यात. नोकरी ना जावन जायते त्रास सोंसूंक पडल्यात. जायते उणेपण तांकां भोगूंक पडलां. असले परिस्थितींत देवाचेर पातयेवन आपली फुडलीं पावलां मारूंक तांकां देवाची कृपा आनी बळ मागून घेवया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांचेर, टीव्हीचेर व युट्यूबाचेर
ह्या मिसांत वांटो घेतोल्यांचेर आयचे नवेन भेटयलां मौरीस आनी ट्रिसा, ब्रायन आनी लेनोरा हांचेर, तशेंच बोक्यांच्या आराडी आनी आराडी ह्या वाड्यांतल्या कुटुंबाचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. सर्गींच्या बाप्पा, बाबार्थान केल्ली मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यांत. ह्या मागण्या वरवीं तुजी गोठाय आनी तुजी कृपा आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेटोने वेलार गायन घेवया C19 पेज 36. Suka fula costa kate, letsa kele chine mante, ata bappa beto tuka unya ani soya vanga. Eje ame somor pita tetu manu emon maga. Margoria chama saroktan, mislung tugedo yalpona. Eje ame somor pita tetu manu emon maga. Margoria chama saroktan, mislung tugedo yalpona. मोच्या बाबा बोणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सोर पदवेदार देवा, तुज्या भक्ताचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbarazzo sorvesporto, Sorgani sonsar, Bola tuja voi bovar, Un sorgito consoi sol, Sorvesporace navi, Ieta takazoi, Un sorgito consoi sol. बापा, खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सस्नी कोराचें रोकोत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन पुनर्वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या संसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हक्के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचें हें नवें भेटयलां दिनवासनेच्या मनान मॉरिस आनी ट्रिजा डिसोजा, तशेंच ब्रायन आनी लिनोरा फेर्नांडीस ह्या आमच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समोरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. बोक्याचे आराडी आनी आराडी ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासतूय आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां. जायतीं जाणां ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात, तांकांय पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. शेळमळे जाल्ल्या
जिवितान आमी दर एकल्यान उमेद दिवंक भावार्थाची गरज जावन आसा. आयज हीच भावार्थाची गरज आमच्या जिवितान वाडोवया. पयले सुवातेर आमचो भावार्थ थीर करुया. जरी तर आमचो भावार्थ देवाचेर आसा, आमी होच भावार्थ दुसऱ्यांक गरजेवंतांक दिवंक आमकां सोंपें जातलें. तर ह्याच भावार्थान आमी बरोवन आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी नवी उमेद दिवंक आमकां जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजी जोडटी आनी खास साडीना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या Chris Prasada Velar, Gaim Yoya D5, page 49. Vardace dole, amka dudi Jesu, dunka polong bogu, amka zagoy Jesu. Vardace dole, amka dudi Jesu. Kapolong bago, ang kasagoy Jesu. Nista do mundo, nista
제수지 군 다친 집에라고 아월 다치더래 암가기기 제수 돈가버려 먹고 암가자고 제수 ओत्मिक कोमनेवचाक म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां जिरासाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोर्सुरोंक केदीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तुज्या भक्तां बरोबर भाग्यवंत आना बरोबर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा आयज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ह्या संवसारान तुजे पवित्रतायेन आमी बरो आनी स्वर्गार सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावो. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमचे नोवेनांक फेस्ताक आदार दिला. बोक्याचे वाड आराडी ह्या वाड्यांत 20,950 रुपया आनी आराडी वाड्यांत 9,100 रुपया. काळजांत तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया U14 पेज 237. आयच्या दिसा सोंदावसां देवा बापाचे तुवे आमचेच भयणी वाकांच्या एकठांय जाल्या हे सांजे नोमान तुका सर्वेस बरा मोहिमा वैभव सासना सासना नोमान तुका सर्वेस बरा मोहिमा वैभव सासना सासना. भाग्यवंतान आमचे पासत विनोती कोर. जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची आवय तुवें केली. ताचो आनी आमच्या जोण्याकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन ख्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें
तुझे पोरचेक बासायलोली सोडवून आम्हा सोमेस्तांक मेळोवन आमी नम्रतायेन मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवेन. Amen. देवाचो आदार सदांच आमचे थंय आसूं. Amen. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Suffolgine Deus ala natutuso somimoso rasamoso tandorumae torutoso somimoso rasa